नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो सतका मुखेल खबरो. पावस येवपाच्या फाटभुंयेर आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणा सक्रीय. राज्यांतल्यो सगळ्यो शाळा 4 जूनाक सुरू. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां स्पश्ट. कोंकणी शाळेक मान्यताय घेवन इंग्रजी मुळावी शाळा सुरू केल्यार खर कारवाय. मुख्यमंत्र्यांची शिटकावणी. गोंयांत सगळ्या धरणांनी भरपूर उदकाचो सांठो. उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांची म्हायती. आतां पुराय खबरो. उदक भरता त्यो खणी वा चिरेखणींचेर वचपाक बंदी घालपाचे आदेश मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी भौशीक बांदकाम खात्याक दिल्या. पावसा पयलीं मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेची बसका घेतली. ह्या बसकेत तरेकवार निर्णय जाले. आयतारा दिवचल म्हालात चिरेखणीत बुडून 2 जाणांक मरण आयिल्लें. पावसा पयलींच ही घडणूक जाल्ल्यान उदकाच्या खणी विशीं भिरांतीचें वातावरण तयार जालां. खणी तशेंच चिरेखणीत पावसाचें उदक भरता. ह्या खणीत फातर आसता तशेंच उदकाचो अदमास येना. चिरेखणीचेर वचपाक बंदी घालची अशे आदेश मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. पावसात घसघशाचेर सुद्धा पेवपाक गेल्ले तरणाटे बुडपाच्यो बऱ्योच घडणुको जाल्यात. ह्या फाटभुंयेर सगळ्या घसघशांचेर सादूरतायेचे सुचोवण्याचे फलक लायतले. घसघशांचेर वचपाचेर निर्बंध नासले तरी आवय बापायन भुरग्यांक योग्य ती समज दिवची अशें आवाहन मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां. कंत्राटदार तशेंच आस्थापनांनी कामगारांच्या भलायकेची तपासणी करपाक जाय. प्रेसांव गोडेमूत हे विशीं पुराय तपासणी केल्या उपरांतूच कामगारांक कामार घेवपाक जाय. कामगारांच्या भलायकेची तपासणी सक्तीची आसतली. पावस सुरू जावपाच्या फाटभुंयेर राज्याची आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणा सक्रीय जाल्या. राज्यांत 11 भोउद्देशी निवारो शेळी म्हळ्यार शेल्टर होम आसात. ह्या शेल्टर होमांनी 400 आपदा मित्रांची वेवस्था केल्या. आपत्तीची सुचोवणी मेळपा खातीर आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेन BSNL ONGC कडेन समन्वय साधला. सगळ्यांनी राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापनाचे सचेत हे आपत्ती विशीं पूर्व म्हायती दिवपी ॲप डावनलोड करून सादूर रावचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंयकारांनी तशेंच गोंयांत येवपी पर्यटकांनी लेगीत हे ॲप तशेंच हवामान खात्याचें मौसम, दामिनी आनी मेघदूत हे ॲप डावनलोड करून हवामाना विशीं सादूर रावचें अशें मुखेलमंत्र्यांनी मागलां. आपत्ती प्रसंग गोंयांत आयलो जाल्यार 11 शेल्टर होम सरकारा कडेन आसात अशें म्हळें. जिल्ल्यांनी आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेचे कक्ष 24 वरां सुरू आसतले अशें तांणी कळीत केलां. हे शिवाय दोन्ही विमानतळां तशेंच गोंयची रेल्वे स्थानकाचेर लेगीत पावसाच्या फाटभुंयेर सगळी यंत्रणा सुसज्ज दवरल्या. मायनिंग पिटाच्या सुवातींनी खासा कुंपण घालून तो वाठार लोकां खातीर बंद केला अशें मुखार मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. सरकारान गोंय हीट वेव्ह कृती धोरण 2024ची कारवाय सुरू केल्या. आपत्ती वेवस्थापन फांटो 24 वरां सादूर आसता. राज्य आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेन मार्गदर्शन आनी प्रशिक्षणा खातीर राष्ट्रीय आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणे कडेन संपर्क साधून आसता. पावसात विमानतळाचेर उदक भरलें जाल्यार आपतकालीन विमानाचें लँडींग करपी वेवस्था दोन्ही विमानतळाचेर आसा. विदेशांत आपत्ती वेवस्थापन कशे तरेन जाता हे विशीं सुद्दां राज्याच्या यंत्रणेक US कॉन्सुलेटा वरवीं प्रशिक्षण दिलां. पावसा पयलीं झाडां कापप तशेंच गटारां उसपपा खातीर नगरपालिका आनी पंचायतीक सरकार निधी दिता. पणजी महापालिकेक 1 लाख, ब गट नगरपालिकेक 50,000 जाल्यार पंचायतीक सरकारान 25,000 निधी दिला. हे भायर आपत्ती वेवस्थापना खातीर वेगळो निधी आसता. धोक्याची झाडां पंचायतींनी वा नगरपालिकांनी कापपाक जाय अशें मुखार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. राज्यांतल्यो सगळ्यो शाळा 4 जूनाक सुरू जातल्यो. ह्या तारखेत बदल जावचो ना अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी स्पश्ट केलां. लोकसभा वेंचणुकीच्या मतमेजणीक लागून शाळा सुरू करपाची तारीख बदलतली काय कितें असो प्रस्न कांय पत्रकारांनी तांकां विचारिल्लो. त्या वेळार मुख्यमंत्र्यांनी संबंदीत स्पश्टीकरण दिलां. जर एखाद्या संस्थेन कोंकणी शाळेक मान्यताय घेवन इंग्रजी मुळावी शाळा सुरू केली जाल्यार खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. आतां नव्यान इंग्रजी मुळाव्या शाळांक मान्यताय मेळची ना अशें तांणी स्पश्ट केलें. राज्यांत इंग्लीश मुळाव्यो शाळा सुरू करपाचे यत्न सुरू आसात. मुळाव्या इंग्लीश शाळांक विरोध आशिल्ल्याचें पत्र कोंकणी भाशा मंडळान मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांकां बरयलां. ह्या फाटभुंयेर उलयतना मुखेलमंत्री सावंत हांणी ही म्हायती दिली. मराठी वा कोंकणी शाळांक मान्यताय घेवन इंग्लिशीचे वर्ग सुरू करपाची भिरांत कांय संस्थांनी उक्तायल्या. हे प्रकार सरकार सहन करचो ना. कोंकणी वा मराठी शाळांक मान्यताय घेवन इंग्लीश माध्यमाचे वर्ग सुरू जाले जाल्यार संबंदीत संस्थेचेर खर कारवाय जातली अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंयांत उदका पुरवण करपा खातीर गोंयच्या सगळ्या धरणांनी भरपूर प्रमाणांत उदकाचो सांठो आसा अशी म्हायती उदकास्रोत खात्याचे मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिल्या. हालींच पडिल्ल्या मॉन्सून पूर्व पावसाक लागून उदकाचो प्रस्न उप्रासचो ना अशें तांणी सांगलें. जून म्हयन्या मेरेन उदका पुरवण करपा इतलें उदक धरणांनी आसा अशें मंत्र्यांनी स्पश्ट केलां. सध्या उदकास्रोत खात्याच्या दिल्ल्या म्हायती प्रमाण सावले 28%, तिळारी 32%, हणजुणे 16%, चापोली 46%, आमठाणे 34%, पंचवाडी 18% जाल्यार गावणे धरणांत 16% उदक आसा. 2025 मेरेन राज्यांत 100 बंधारे बांदपाची मोख सरकारान दवरल्या अशी म्हायती उदकास्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी मुखार दिली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. ना जाय चलिल्ली पुरण शेती पद्दती परतून सुरू करपा खातीर केल्ल्या यत्नाक यश येवपाक लागलां. सत्तरी तालुक्यांतल्या तार सावर्डे वाठारांत पुरण शेतींतल्यान आतां पीक मेळपाक लागलां.
गोंय विद्यापीठाच्या भाशा आनी विज्ञान फाट्यान पुरण शेती कापपी उत्सवात वांटो घेवन ह्या पिकावळीक उर्बा दिवपाचो यत्न केलो. ह्या सुवाळ्याक गोवा विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल मेनन, आयकर संचालक डॉ प्रवीण कुमार, जैव विविधताय महामंडळाचे वांगडी सचिव डॉ प्रदीप सरमुकादम आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. पुरण शेती गोंयची खाशेली वळख आसा आनी ही वळख तिगोवन दवरची पडटली अशे विचार ह्या वेळार मानेस्तांनी उक्तायले. कोलकाता नायट रायडर्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद हांचे मदल्या IPL क्रिकेट मॅचीचेर सट्टेबाजी केल्ल्या प्रकरणात गोंय पुलिसांनी सोमारा 11 जाणांक अटक केली. उत्तर गोंयच्या आगशी हांगच्या बंद आवारात धाड घाली आनी 11 आरोपींक पत्त्यांचो जुगार खेळटना रंग्यात धरले. तशेंच कोलकाता नायट रायडर्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद ह्या IPL क्रिकेट मॅचीचेर आपापसात सट्टो खेळटना तांकां धरले अशें पुलीस अधीक्षक गुन्यांव शाखेचे राहुल गुप्ता हांणी सांगलें. आरोपीच्या ताब्यांतल्यान पुलिसांनी 1.13 लाख रुपया आनी हेर जुगाराचें सामान जप्त केलें. फुडली चवकशी चालू आसा. आंतरराष्ट्रीय नामनेचे गोमंतकीय चित्रकार कालिदास सातर्डेकार हांच्या चित्रांचें प्रदर्शन नवी दिल्लींतल्या कन्व्हेन्शनल फोयर आर्ट इंडिया हॅबिटेट गॅलरीत 27 ते 31 मे अशे 5 दीस आसतले. ह्या प्रदर्शनात गोमंतकीय परंपरा, संस्कृती, वारसो हाचेर आदारीत 30 चित्रां आसतलीं अशी माहिती कालिदास सातर्डेकार आनी गौरीश वेर्णेकार हांणी मडगांवां पत्रकार परिशदेंत दिली. क्विंटसन 2 अशें ह्या प्रदर्शनाचें नांव आसा. हालींच सातर्डेकार सिंगापूर हांगा आंतरराष्ट्रीय प्रदर्शनात गुणवत्ता पुरस्कार मेळिल्लो. ह्या प्रदर्शनात 44 देशांतल्या चित्रकारांनी आपली चित्रां प्रदर्शीत केल्लीं. ते 8 राज्य तर 10 आंतरराष्ट्रीय पुरस्काराचे मानकरी आसात. तशेंच खुबशे राष्ट्रीय पुरस्कारूय तांकां प्राप्त जाल्यात. सातर्डेकार हे शिक्षक आनी भुरग्यां मदल्या सुप्त गुणांक भायर काडपाचो तांचो सतत यत्न आसता. गोवा कोंकणी नाटक आनी संगीत अकादमी आयोजीत कोंकणी गीत आनी संगीत व्हिडिओ आल्बम महोत्सव आनी पुरस्कार प्रदान सुवाळो 2 जुनाक मडगांवच्या रवींद्र भवनात दनपारां 3 वरां सावन आयोजीत केला. ह्या सुवाळ्यात पयलीं छायाचित्रीत गितांचो व्हिडिओ प्रदर्शीत करतले आनी ते उपरांत पुरस्कार जाहीर करून ते जैतिवंतांक भेटयतले. गोंयांत अशे तरेचो हो पयलोच महोत्सव आसा. ह्या महोत्सवात उत्कृश्ट छायाचित्रण, संगीत, गायन, अभिनय, दिग्दर्शन, गीत रचना, निर्मिती आनी हेर पुरस्कार दितले. ह्या पुरस्कार वितरण सुवाळ्याक दामू नायक, राजेंद्र तालक, CD सिल्वा हजर आसतले. 30 एप्रिलाक सार्थ संस्थेन कोंकणी कवितेचेर आधारीत काव्यचित्र सर्त 2024 आयोजीत केल्ली. डॉ मनोहरराय सरदेसाय हांच्या जन्मशताब्दीच्या निमतान ही सर्त आयोजीत केल्ली. ह्या सर्तीचो इनामां भेटवण सुवाळो 30 मेक जातलो. दनपारां 3:30 मल्टीपर्पज सभाघर, कला आनी संस्कृती खातें पणजे हांगा ह्या पुरस्कार भेटवण कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय विद्यापीठाच्या कोंकणी विभागाचे सहयोगी प्राध्यापक आनी साहित्य अकादेमी पुरस्कार जैतिवंत डॉ प्रकाश परेकार हजर आसतले. पांडवाडो चोडणा हांगा श्री वासुदेव देवकीकृष्ण पिसो रवळनाथ देवस्थानाचो रुपया महोत्सवा निमतान ह्या गांवाचो इतिहास आनी देवस्थानाच्या सांस्कृतीक दायजा विशीं म्हायती दिवपी स्मरणिकेचें अनावरण मुखेल सोयरे मयेचे आमदार प्रमेंद्र शेट हांच्या हस्तुकीं जालें. हे वेळार खास आमंत्रीत म्हणून जिल्लो पंचायत वांगडी शंकर चोडणकार, सरपंच रवींद्र किनळेकार, देवस्थानाचे अध्यक्ष दयानंद वळवयकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. चोडण ही नाट्य, भजनी कलाकार, शेतकार आनी देवी देवतांचो गांव. सरकाराच्या सहकार्यान ह्या गांवांत उदरगत करतले म्हणून प्रमेंद्र शेट उलयले. चोडण गांवचे हे खरे चुडामणी म्हणून जुवें. ह्या जुव्यार श्रीदेव पिसो रवळनाथाचें अदीम सुवात आसा. बाटाबाटी वेळार हो देव थंयच्यान माशेलांत वेलो. ह्या देवाच्या आनी गांवच्या सांस्कृतीक परंपरेचो परिचय सगळ्यांक जावचो म्हणून ही स्मरणिका प्रकाशीत केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. 12वी विद्यार्थी खातीरची पुरवणी परीक्षा आयज सावन सुरू जाली. कला, वाणिज्य, विज्ञान आनी वेवसायीक ह्या सगळ्या शाखां खातीर ही पुरवणी परीक्षा आसा. पयली ही परीक्षा 16 मेक सुरू जावपाची आशिल्ली. बीट सेट, JEE एडवान्स ह्या प्रवेश परीक्षांक लागून पुरवणी परीक्षा फुडें धुकलपाचो निर्णय घेतिल्लो. 1 वा 2 विशयांत नापास जाल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर ही पुरवणी परीक्षा घेतात. आयज इकॉनॉमिक्स विशयाचो पेपर आसलो तर वेवसायीक शाखेच्या विद्यार्थ्यां खातीर इंग्लीश कम्युनिकेशन स्किल्स हो पेपर आसलो. कला, वाणिज्य आनी विज्ञान शाखां खातीर 7 जुनाक निमणो पेपर आसतलो. वेवसायीक शाखेच्या विद्यार्थ्यां खातीर 1 जुनाक निमणो पेपर आसतलो. एखाद्या दिसा भौशीक सुटी जाहीर जाली तरी सुद्धा पेपर फुडें धुकलचे ना अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. आत्मनिर्भर भारताच्या दृश्टिकोना अंतर्गत स्वदेशी प्रतिभेक चालना दिवप आनी रोजगार क्षमता वाडोवप हो हेतू आसा अशें प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. एका खबर एजन्सीक दिल्ल्या मुलाखतींत मोदी हांणी सांगलें की थेट लाभ हस्तांतरणा वरवीं 38 लाख कोटी परस चड पयशे लोकांक हस्तांतरीत केल्यात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. पावस येवपाच्या फाटभुंयेर आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणा सक्रीय. राज्यांतल्यो सगळ्यो शाळा 4 जुनाक सुरू. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलां स्पश्ट. कोंकणी शाळेक मान्यताय घेवन इंग्रजी मुळावी शाळा सुरू केल्यार खर कारवाय. मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी. गोंयांत सगळ्या धरणांनी भरपूर उदकाचो सांठो. उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार हांची म्हायती.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.